तो हॅलो गाईज. तो आयज ह्यो स्पेशल व्हिडिओ केला हांवेन बिकॉज तुमकां सांगपाक अवेअर करपाक की आयच्यान जे म्हजे ब्लॉग्स येतले ते येतले कोंकणीन बिकॉज हांवें हिंदीन खूब ट्राय केले. एक कंटिन्यूअस 7 दीस ब्लॉग घालून पयले बट इतलो बरो रिस्पॉन्स ना. एक 70-80 व्ह्यूज येताले. सो जस्ट एक आयच्यान एक ट्राय न्हू अशें आयच्यान चिंतलें की आयच्यान कोंकणीन ब्लॉग्स करया बिकॉज आमचे खुबशे गोंयकार भाव भयणां तांकां कोंकणी ब्लॉग्स मीन्स कोंकणी कितेंय बी पळोवपाक आवडटा बिकॉज ती आमची लँग्वेज जाता न्हू. सो म्हणून एक जस्ट ट्राय करया म्हटलें. आनी जर कोणाक खबर ना हांव कितें करता, सो हांव जस्ट नॉर्मली डेली लायफाचे व्हिडिओज करता. आनी तुमकां जर म्हाजें नांव खबर ना, तर म्हाजें नांव ऋषिकेश. हांव रावतां सालिगांव. आनी हांव तुमच्या कडेन चड कांयच मागना. फक्त म्हाका तुमच्या मोगानसून सपोर्ट जाय. सपोर्ट करपाक कांयच करपाचें ना. फक्त सबस्क्रायब करपाचें. कित्याक? बिकॉज केन्ना हांवें व्हिडिओ अपलोड केलो तेन्ना तुमकां नोटिफिकेशन पावतलें की हांवें व्हिडिओ घातलो म्हणून. बिकॉज म्हजे डेली व्हिडिओज येता. सो तेज्या खातीर प्लीज सबस्क्रायब. आनी जेन्ना हांव हिंदीन ब्लॉग्स करतालो न्हू, एक व्ह्यूज येताले 100 बीन. 100 भितर 100 अरावंड 100 येताले. बट एक प्रॉब्लेम जातालो की उलोवपाक खूब त्रास जाताले म्हाका. लायक हिंदी इतली बरी ना बिकॉज सम स्पेसिफीक वर्ड्स आसता. खंय भोंवपाक गेलो की हेका कितें म्हणप तेका कितें ते हिंदीन म्हाज्या कडेन सामकें जायनासलें. सो एक कोंकणीन करया. कोंकणीन कित्याक आतां कोंकणी आमचीच लँग्वेज जाता न्हू. सो आमकां जाय तशी नांवां खबर आहा सगल्यांची कशें कितें आसता तें. म्हणून एक कोंकणीन करया म्हटलें आनी सगल्यांक पळोवनी कशें. तर हेच सांगपाक स्पेशली हांवें आज व्हिडिओ केल्लो की म्हाज्या फाल्यांच्यान कोंकणी ब्लॉग्स येता म्हणून. आनी अशी आशा करता की गोंयकार भाव भयणां म्हाका सपोर्ट करतले, मोटिवेट करतले. आनी जो ह्यो व्हिडिओ आसा, जितले बी तुमचे फ्रेंड्स आहा, फ्रेंड सर्कल आसतले, रिलेटिव्हज आसतले तांकां सेंड करूंक विसरूं नाका बिकॉज फाल्यांच्यान म्हाजे डेली ब्लॉग्स येतले. सो सपोर्ट करचो म्हाका. तर आयच्या खातीर इतलेंच. डायरेक्ट मेळया फाल्यां. बाय बाय.